आतां आमच्या कुटुंबांनी ह्या फेरे गरजेंत देवपण येवन आसूंक पुरो. आतां आमच्या कुटुंबांनी आतां कोणी पाद्रा बायलो जाल्यार येवन भुरग्यांक देवपणांत धाड म्हणटा आसतना पयल्या बरा कितें करतले. आतां एक दोन आसची थोडे सांगते येदोळसो पाद्रापण सांगले कितें करता हुशार आसल्या भुरग्याक धाडूंक आयकनात. कोण हुशार नात इल्लो दड्डो आसा खंयच्या की कुटुंबा उपकार पडना तसल्याक वस इल्लेशे PUC म्हण करिल्ले इंग्लीश म्हण शिकोवन ये जायनातल्या 2 वर्सां उपरांत ये तशें इल्लेशे तशें बरें आसता. म्हळ्यार ते इंग्लीश शिकोवंक म्हटल्यार गेल्यार ते इल्लो हुशार जाता मागीर परत्यान आयिल्ल्या उपरांत कशें म्हण जाता अशें बरो चिंतप आसता. आतां आमचें मात्र की पयलें तशें देवान अब्राहमाक विंचलें ताका आपोवन धाडलें सगळेक पंगड दिलो तो मुखार व्हरून गेलो. उपरांत संतत मुखार आयल्या उपरांत थंयसर इजिप्तांत कश्टो नासतना देवान विंचलें कोणाक मोइजे कोण मोइजे एक तो कोण म्हणटा ताका जिवेशे मारलो व्यक्ती दुसऱ्यांक जिवेशे मारलो कारण आसा ताका कित्याक म्हळ्यार ताची काणी तुमी आयकला जाल्यार तो थंयसर जल्मात आसतना फरावारायान सांगलें चरक्या भुरग्यांक पुरा जिवेशे मारीचे म्हूण आनी थंयसर मोइजेची आवय लिपोवन दवरता 3 म्हयने मागीर जायना म्हूण सांगून न्हंयेंत सोडूंक वता पाटयेंत आनी दवरना. वता आसतना ताची भयण पाटलाव करून येता आनी तें रानी तें न्हांवून आसता फाराव्याची धूव न्हांवून आसता आनी ती बाटी पळयता आनी ताच्या घरा व्हरून येता आनी ती हाची मोइजेची भयण येता तिका एक आवय जाल्यार सांगता म्हणटा पाटी हाडटा आनी तें व्हड जाता आनी व्हड जाल्या उपरांत फाराव्याच्या घरा थंयसर व्हरून सोडता थंय व्हड जाता आसतना ताका कळटा परिस्थिती आनी एक इजिप्तकारांनी इज्रायल लढाई करता आसतना ताच्या इज्रायल घराक राखच्या खातीर इजिप्तकारां जिवशी मारता आनी रेंवेंत पुरता आनी कोबार येता आनी अशें तो मुखार येता आसतना देव ताका आपयता. आतां आमच्या संवसारी दिश्टे प्रमाणे मोइजे कसलो मनीस तो एकल्याक जिवशी मारलो मनीस ताणें एक इतलो मुखेली जावचें पवित्र सभा मुखार व्हरची ओके तें जालें आनी अशें मुखार येता आसतना जालें अशें हर एक गडी ताकान गेल्यार आसात. जेजू आयलो इतलें बरेंशें कापशिकलें आसलें सगळें आसलें ताणें कोणाक आपयलें सूंक वासूल करच्या त्या माथेवाक मासले पागच्या पेदुरूक तांकां बरं आनी असल्यांक पुरो आपयलें. आतां समाज कितें लेखता समाज चिंता हें सोर पडकिरे लुडकारे हांकां पुरो आपोवन आतां ताचे उपरांत जालें थंय तावन आयलें. आयचे पयले वर्साप आमी आयकलें जाल्यार साऊलाक आपोवचें आसा. साऊल एक बरो शिकपी मनीस सक्कड कळीत आसा ताची धर्म कितें आसा ते पाळच्याक आसा तशें जिवचो मनीस ताचे भायर वेतात तांचे पंगडांतल्यान भायर येतात म्हणल्या खातीर सगळ्या राखच्या खातीर तो झुजोवंक वता म्हळ्यार शिकप आसा हुशार आसा ताका विंचता. आतां देव कोणाक विंचता कशें विंचता तें आमी नेना. आमच्या कुटुंबांतल्या आतां हुशार आसल्या भुरग्याक विंचून व्हरयेत कुटुंबांत बुद्दू आसल्या भुरग्याक विंचून व्हरयेत तें देवाचें योजन. थोडीं भुरगीं आतां थोडे पाद्राप जाल्ले आसा इंजिनियर जाल्ले आनी व्हडले व्हडले शिकल्ले आनी काम करून आयिल्ले सकड आसात हुशार आसले आसात कांय कळीत नासले आसात कुटुंबांत बुद्द आसले आसात. आतां देवान कोणाक जाय पळय तांकां विंचून हाडटा. विंचल्या उपरांतले सवाल तांकां आतां विंचून काडल्या उपरांत तांकां थंयसर बदलावण करचें. मोइजेक विंचल्या उपरांत तो बदललो ताचो जीव सुद्दां ताणें दिलो. आपोस्तल 12 जाणां मासली पागचे तांकां सगळ्यांक आपयलें माथेवाक आनी सगळ्यांक ते बदलले. साऊलाक आपयले उपरांत तो बदललो. आमच्या वाड्यांत कुटुंबांत कोणी आसलें गेलें जाल्यार आमी म्हणटा तो गेल्या उपरांत ताका शर्माव सांगूंक जायत गी ताका उलोवंक येता गी तो कितें करयत
पण गेल्या उपरांत इल्ले तेंप जावन पटी येता आसतना तो मुखेलपण काण घेवन बरें करता आसतना म्हणटा वचचो गे आमच्याय भुरग्याक धडी येता आसलो हुशाराचे बरी जातो आसलो कोण ना तें पुरो एक चिंताप आमचें ते एका कुशीक जाल्यार आनी एक कूस आसा आनी एक कूस आमची एक फिरगज आसा आमचें एक देव तेंपळ आसा फिरगज आसा हांगा तरी आलांगाराक फिरगज आसा आतां आमच्या सगळ्यांचें चिंताप कशें आतां आदलो पाद्रा बोर्ग जावन येता आसतना पाद्रा वेता म्हणलें कंत न्ही नेक्स्ट कोण येता म्हणलें कंत पाद्रा वेता बरो आसलो पयल्याचो पाद्रा बरो आसलो आतां नेक्स्ट कोण येता कोण येता कोण येता कशें आसात कितें कराय आमकां तरणाटो जायचें हुशार आसचो जायचें बरें डेवलपमेंट करचो जायचें मस्त संगती आसात म्हातारो पाद्रा प्रायवंत पाद्राक नाका तर तरणाटे आसतना हांगा जालें जाल्यार म्हाताऱ्या पाद्राक खंय घालचें आमचें चिंताप आमकां बरो पाद्राप जायचें सकडी जायचें आनी पाद्राप आयल्या उपरांत जालें सकड जालें आमचें चिंताप जालें आतां तिसरें चिंताप आसा पयलें चिंताप आमचें जालें सेकंड आमकां कोण पाद्राप तेजें अशें म्हळ्यार आमकां बरो आसा जें म्हण तिसरें चिंताप आतां पाद्राप आनी फिरगज चलयता आसतना मस्त सोडून घडतात मस्त सोडून घडतात कित्याक मनीस घरांत आवय बापूय दोगां भुरगीं आसा जाल्यार ती व्हड जावन तरणाटे जावन काजार प्राय जाता आसतना काजार जाल्या उपरांत घरांत लडाय जाता कित्याक एकामेकाक ताल पडना सुणो आयल्या जाल्यार सुणें सांगात जियोंक जायना पुताक सुण्याक तांचे मदें लढाय एक कुटुंब 5 जाण जियोंक जायना इतल्या लोकांक काण घेवन एका पाद्राबान मुखार वरिचें तुजे कडेन उलयला ताका जायना तुका सांपड गेला ताका जायना आतां सगळ्यांक काण घेवन वचाचें आतां वेता आसतना चिंताप येता ताणें पाद्राबान ताका सांपड केलो ताणें सांगलें बरें आयकलें ताचे कुशीन रावलो वांटे फांटे जावंक सुरू जालें पयलें देवान आपयता आसतना कोणाक आपयलें ताका जाय ताका आपयलें दुसरें आमचें चिंताप कशें आसलें बरो पाद्राप येयचें हुशार आसाचें आमचें फिरगज डेवलप जायचें नवार्थीक जायचें मागणें सगळें आसाचें तिसरें तें पाद्राबान कालें करता आसतना बरें जावन वता आसता एक ल्हानशें घडीत पुरा वांटें जावंक सुरू जाता त्या वेळार आमकां कित्याक उडास येना आतां सवाल म्हजें हें त्या वेळार असलें घडयता फिरगजन घडता आसतना कित्याक उडास येना तो एकलो पाद्राब आवय बापायक सोडून आयला भावा भयणीक सोडून आयला सक्कड सोडून आयला आनी हांगासर तो जियेता ओके तितलें करना आयल्या ताका आमी बरें उलोवन सपोर्ट करीचे सोडल्यार कित्याक तसले भोगणां येतात जावंक पुरो सोडून घडना म्हूण सांगना घडोवंक पुरो त्या वेळार तें तोड करून कित्याक मुखार येता आजकाल देव पळोवन उणीस जाल्यार तुमी वसा विचारा सगळ्यांच्या मदीं इतलें पाद्राप घे नाका कोण कोण काळें काळें उलयतात तांकां कितले कश्ट आमच्या भुरग्यांक तें पुरो नाका आमच्या भुरग्यांक तसले कश्ट पुरो नाकात आनी आयकोवचें नाका कांय नाका ती काम करून गुळोवन आसूं दीत तर कोणाच्या भुरग्यांनी हें पुरो आयकाचें कोणाच्या भुरग्यांनी हें पुरो सोंसीचें ती एक आवय बापायची भुरगीं आवय बापायक सोडून आयल्यात म्हणलें चिंताप कित्याक आसना हांव मस्त बरेंपण आसा मस्त सपोर्ट करतात मस्त मुखार व्हरतात सगळीं आसा पूण आतां म्हाका पळयल्या काले म्हणटात आतां तुमचे केस पिकल्यात म्हणटात इतलें काळें केस आसतात कोणी सांगनात म्हाका एकच म्हणचें आतां तुमचे मुखले केस पिकल्यात इतले उरले आसात न्ही दिसना ते लोभ आमचो आसता बरो लोभ एक खत जावं दे लोभ उकळून जाता फादर ते लोभाक खत जाला फादर इतले उरले धवे आसा ते कित्याक दिसना ते कित्याक उलयनात आजकाल कारण इतलेंच पूण उडा आसता वरा देव कोणाक जाय तांकां आपयता ताचो पद गेला तो फावो गी आमी जाप दिवची न्ही देवान आपोवचें देव कोणाक जाय तांकां आपोवन व्हरता दुसरें आमच्या फिरकेच्या कोण येवंक आसा ते आमी निर्धार देवाचे निर्धार
आनी आमी आमचें काम कितें म्हळ्यार आमी तसल्या खातीर मागोवंक जाय. एक उडास दवरूंक जाय ती एका कुटुंबांत आयिल्ल्यान आवय बापायक कुटुंबादारांक भावां भयणींक सोडना आयिल्ल्यान सगळ्यांक सोडून हांगासर एकसो रितीन जियेतात. कोणा खातीर? तांचे खातीर न्हय. जर हांव आज पाद्राप जालें जाल्यार म्हजे खातीर न्हय, म्हाका तातूंत कांय लाभ ना. म्हाका हें भोगता कित्याक हें इतलें केल्या उपरांत जर लोक उलयता जाल्यार हांवें पाद्राप जावन कितें फायदो? आतां हें आनी एक सांगचें जाल्यार मुखारसून वयचें जाल्यार आतां उलयता तुमी म्हळ्यार अशें उलयता आसतना कितें म्हणटात, ओके जालें. फाल्यां सकाळीं गरज कोणाची? पाद्रापान सांगलें बरी, एका विगाराची गरज. जल्मातावन मरता पर्यंत गरज आसा. जर विगार म्हणा जाल्यार तुजें मोर मातयेक लायना, म्हज्यान जायना म्हणा जाल्यार सांगा ना. तुमी कितलेंय दुखया कालेंय करा, विगार म्हणना मातयेक लायतात. तें जावन आसा एका ह्या जाकाचें देणें. तूं कालेंय कर, तुका जीवशी मारूंक जाय येत, तूं मेल्या जाल्यार तुका तो मातयेक पायता. देखून उडास दवरीचे आमी एक सदांय आमी एका ह्या जाका खातीर मागोवंक जाय. कित्याक तो एका कुटुंबांत आयला, ताचें तें उणेपण आसा तो करेक्ट असो देखून देवान ताका आपोवना. ताका आपयले उपरांत करेक्ट करूंक देवान प्रयत्न केला, ताका देणी दिल्यान. तें उडास करी आमी देखून मागोवंक जाय. जर तुमकां भावार्थांत जियेचें, बरवशान जियेचें, संवसार सगळं सांडला, कोणी ना म्हणटाना तुमी धांवून येवचें पाद्राबा लागीं. फादा कुटुंबां समस्या आसात, सगळ्यांनी सोडला, कोणी ना, आमकां सांगात दिया. एक पटी सुदारचें, एक पटी आमकां थंयसर सामाक करून दिया. कुटुंबांत बेजार आसलें. भावार्थान बरवशान तुमकां जिये जाल्यार एका ह्या जाकाची गरज आसा. आनी आज त्या तुमी उडास दवरा, सदांच इतलेंच मागा. देवा एक ह्या जाकाक बरी भलायकी दी, पवित्र बऱ्या रितीन चलोवन ताका कृपा दी म्हण मागा. आनी खंयच्याय ह्या जाका विशयांत पाड उलोवंक वचनाकात. ताच्या फाटल्यान तुमी चिंतूंक वचा. आवय बापाय सोडला, भाऊ भयणी सोडला, कुटुंब सोडला, एकसो रितीन जियेतात. मागा, खंडीत जावन बरें जाता. आपापयस आमच्या कुटुंबांनी देवापणी उदळ येतली. आमच्या कुटुंबांत केदार आमी बरें उलयता, सपोर्ट करता, त्या वेळार कुटुंबांत देवापणी उदेवून येतली. तर आज आमच्या फिरगजेंत या आमच्या दियेसजींत जायते जाणां देवापण येवं देत, ते धैर्यान मुखार वचून देत. आमच्या चिंता पेटलेंच जावं दी. देवान कोणाक जाय तांकां आपयला, तांकां आमच्या फिरगजेक धाडला, आमची जतन करच्याक देवान धाडला. देवा ताका बोल भलायकी समाधान दी म्हूण मागया. आनी जे कितें देवाचे कुशे आसा त्या प्रमाणे जावं म्हणून आमी मागया. आमेन.